सिरियसली घेतले आणि आयज पळयता जाल्यार सगळे रेमिडियल मेजर्स घेतलेले कितें म्हणटा तुमकां खबर आसा आतां आमच्या सरपंचांनी सांगलां लास्ट इयर जेन्ना जुलय 11 जेन्ना एक इन्सिडेंट जालो आनी आमचो भाव एक 16 वर्सांचो एक भाव आमच्या हे हितून सोंपलो आनीक हें सोंपपाक कारण म्हणल्यार म्हाका दिसता तेन्ना जेन्ना ही हें आसा आमची टँक आसा ही तेणी तेन्ना ती चिरे काडले बरे पयलीं म्हाका दिसता हे चिरे बी पयलीं काडटाले ताका लागून हांगासर मातशें इल्लें माड फिलींग जावपाक आहलें पूण तें माड फिलींग जावंक ना आनी ताका लागून हो इन्सिडेंट जालो मेन म्हणटा तो हांगासर एक कल्वट आसा पायप आसा रस्त्यार थंय तें सारकें पॅक जाल्लें कितलीं वर्सां सरपंचान सांगलां कितें 15 वर्सां 20 वर्सां सुमार जालीं म्हणून पूण तें पॅक जाल्लें आनी हें उदक सारकें वयर येयल्लें आनी म्हाका दिसता चावो तिगूय जायनासलो आतां जेन्ना आमी सर्वे केली जे डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक आमी रिक्वेस्ट केलो जावं आमचे WRD हाकाय आमी रिक्वेस्ट केलो आनी सांगलें बाबा लास्ट टायम आमी सांगलें आमी इन्स्पेक्ट केल्लें जेन्ना आमचे बरो जायते ऑफिसर आसले मामलेदार आहलो PI आहलो मागीर WRD आहले बाकीचे डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे आहले तेन्ना आमी इन्स्पेक्शन केलां तेन्ना आमी सांगलेलें आमी WRDचेर आमी हें सगळें करून आमी जाता भशेन आमी सॉल्व करतले पूण आयज म्हाका दिसता आयज आमकां कळोन येयलें म्हणजे आमकां हें क्लियर जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसना हेज्यानी फुडें हे इन्सिडेंट जातले आनी इन्सिडेंट जातले तेन्ना म्हाका डावट आसा कित्याक ऑलमोस्ट आमी सगळें हें कितें आहा तें फिलींग केलां आनीक हांव पयले सुवातेर हांव आमच्या WRD मिनिस्टराक सुभाष शिरोडकर सराक हाका काळजांत देव बरें करून की ताणें हांगासर मेशिनरी हाडले तशेंच तांचे सगळे आमचे ऑफिसर जे आमचे बदामी सर आसा चीफ इंजिनियर आसा ताकाय थँक्यू म्हणटा तशेंच WRD AE JE हांगा सगळे डिपार्टमेंटाक हांव काळजांत देव बरें कित्याक ताणें इनिशिएटीव घेवन आयज हांगासर आमकां क्लियर केल्लें आसा आनी जो आमचो भाव जो सोंपला खरेंच आमकांय दूख जालें आनी ताका ताबडतोब आमी आमचे लागीं कितें जाता ते भाशेन आयज आमी हें क्लियर केल्लें आसा आनी म्हाका दिसना हेज्यान फुडें कितें इन्सिडेंट जातलें कित्याक हांगासर पयलें जाल्यार तुमी आतां तुमच्यानूय हांगा पळोवपाक जाता क्लियर जाल्लें आसा थोडे बाकीचे कितें कोण बी आहले तेवूय आमी फिलअप करून आमी क्लियर केल्ले आसा आनी आमचो जो ओनर आसा ताणें जायते तकत घेतले कित्याक हांगासर नेक्स्ट टायम असो इन्सिडेंट जायना जावपाक ताका लागून हांव सगळ्यांक तुमकां सगळ्या मिडियांनी तुमकां लास्ट टायम दाखयल्लें ताका लागून सगळे डिपार्टमेंटाक जावं मामलेदार कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे जे ऑफिसर्स आसा तांकां WRD हांगा काळजांत देव बरें करून कित्याक आयज असले म्हाका एक लोकांक एक सांगपाची एक हें आसा हांव एकदां कितें आसता केन्ना कितें पोंड आसता तें आमकां खबर आसना तुमी नदरे मुखार हाडचें हांव मागतां तुमी सगळे ऑल गोवा लेवलाचेर देखून हांव मागतां सगळे भावांक भयणांक आनी जे युथांक जे आमचे यूथ आहा तांकां खंयचेय कडेन जंय भिरांत दिसता थंय वयचें न्हू कित्याक आमचो जीव पयलो आमी सांबाळपाक जाय हांव जाणा आमचे भुरगे उमेदीन ते न्हांवांक वयता थंड उदक म्हणून वयता तशें करचें न्हू आनी कितें दिसता आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें तर कोणाकूय दिसता अशें डेंजरस कितें आसा तें आमकां सांगचें आमी जाता ते भाशेन ताबडतोब हें एक्शन घेवन आमी जाता ते भाशेन न्यूट्रल करपाक शकतले. Which was there, it was blocked. Now that pipe has been cleared, so the water which used to get stored over here, it will easily go. So first thing is that the water won't be stagnant, and wherever the places there would be possibilities of the water being stored, that the owner has filled it up. So majority things he has leveled it. So now at least we won't have that water being stored in this area and all. So there are clear these ways of the water passing by from this area. So and also what we'll be doing just for safety, this on the access wherever the road side is there, any access points from the roadside, we are trying to put barricades right from the access of his property till the end point of this this area. So that will be fenced, like a barricade will be put. So even any trespassers coming from the roadside, he won't be able to come. Thank you. Yeah. As you know, everybody, last time I was a college student, I was a neighboring constituent left. So unfortunately he drowned and he died. So at my last time I saw government machinery and all inspection because and आमगे MLA को नाम 2-3 पास check I think a very old drainage which was blocked and which was not maintained, I think, for at least more than 20-25 years. ती मैं काढाने आते तो MLA नाम करते मशीन देन इते होल्डे ते चेनी आते ते मिलते बहुत तकान ते एक दिस बहुत काम को ना के ते केला विंडो ओपन केला. So
So at the water flow is very clear. There is no problem with water flow. Besides that, in this property where we are standing, there were small craters आले. It is a hilly area नव्हती, so तिथूनही त्या water logging जाताले. So आता ओनरान आमचे बाबाचं आता तेणे ते हिंग बोगले रावन ते मिशनरी घालून ते सगळे फ्लॅट करून हें केला आता. सो आय फील पर्सनली आता सद्या चान्स ना कोणाक ड्रावन जावपाक. जालें जाल्यार चड एक एंकल हायटेक उदक जावपाक शकता म्हणजे खातीर. सो आतां म्हाका दिसता हें प्रॉब्लम जावपाक. कितले वर्ष जाली हो प्रॉब्लम आसलेलो आनी आतां जे लास्ट इयर जाले तेजे उपरांत आयज जो दिसता कोणाक श्रेय दिवपाक सोदता? हे आमचो आमदार गेल्या वर्सा जेन्ना ते क्वॉलिटी हे जबाबदारी आपल्या हातीन घेवन तो येवन ते सदांच येवन ते कितें करपाचें सगळे ऑफिसरांक बी हाडून तेणें तें काम हातान धरून कंप्लीट केलां. ऑलमोस्ट कंप्लीट जालां. आनीक म्हाका दिसना आतां सांगिल्लें आमगे आमदारान सांगिल्ले भाशेन उरपाचें ना उदक. आतां ते टॅक्निकली आमी नको म्हळ्यार दिसता आतां अशें सारकें जालां म्हूण. आनी आमचो सरपंच साबियो तो हें बरो आहा सदांच येवपाक हें करपाक आमदाराक आपल्या आदराक घेतला आमदारान घेतल्या आनी हें सगळें काम केल्लें आसा.